जणव एक आधार घेऊन यायला मोगा दोडेनाथ. मोगा दोडेनाथ ते सारखे मोगा दोडेनाथ मोग कुठं म्हूण आमी जाणा मोगा विणे आमच्यान रावंक जायना केन्नाच मोग कितलो आमकां जाता सारको सोडूच मोगा विणे जिवीत ना दिसता कांयच कळना मोग जाता सारको चोडूच्या सारकोच मोगाक दोळे नात होय होय दोळे नात दिसती आमकां पडना सारकी आमी कुड्डी मोगाक दोळे नात मोगाक दोळे नात पळयता कसलो तो मोग पळयता कसलो तो मोग मोगाक मोगाक दोळे नात.